हांगा आयिल्ले पुरा समाज बांधवांक मिगेल नमस्कार. आजी म्हाका हांगा पयलाक आमगेले सोना गणेश मामाक मस्त thanks. ताका हांव लास्ट 25 इयर्स चुकून पळयता आसा. तो बँगलोर आयिल्ले दीस चुकून हांव पळयता आसा. भारी कश्ट काडला ताणें ह्या पोजिशना येवका जाल्यार. भारी खूश जाता ताणें आजी ह्या मट्टा वयर येवन एक इंटरनॅशनल फिगर जावन आज इतलो व्हडलो एक कार्यक्रम करता म्हळ्यार वदची भारी खूश जाता आनी ताका देव आनीक आनीक कार्यक्रम करका म्हणून. आतां हे 2 म्हयने फुडें ताणें येवन मिगेले एक प्रस्ताव घाल्ले, अशें अशी एक आमचे गेलेले एक संमेलन कर का म्हणून. त्यावेळे हांव लेखता आशिल्लो सुमार दीस चुकून की यूएसएन जाता वर्ल्ड कोंकणी डे, कॅनडान जाता, दुबयन जाता, आमगेलेची हांगा आमी जावन आमगेले देशांत आमगेले जागांत कसला करूं नजे म्हणून. तशें हांव सांगलें ताका, तूं मुखार सी, आमी पुरा आसा तुका, आमी तुका फाटबल राबताची. असल एक कार्यक्रम मस्त व्हड रितीर जावका, आमगेले समाजाचे पुरा जणांनी हांत मेळ न्हू, हाका मस्त उपयोग आसा म्हणून. आतां तुमी फुडें उलयल पुरा जणांनी आयकलें. हें असल एक संमेळनांतू आमकां सुमार जणांक गुर्त जाता. आजी तुमकां कळ्ळें कितले जण आमगेले समाजांतू विंग विंगड हुद्देरी, आतां government level, political level, industrialist, hoteliers, सुमार जण चांग नांव पावलाची, चांग हुद्देर आसाची, चांग काम करता आसाची. तांगेलो परिचय व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां आमी पक्कनी खंय एका कामां वताची, नांव एका कसले एक परचेसा वताची, थंय वतना एक नांव सांगलां पुरो, आमचें गेलें म्हणचे पळय ताका एक वातावरण विंगड, आमकां एक खुशी जाता, एक कॉन्फिडन्स येता, ओ आमचें गेलें आमकां एक चांग काम जाता, जो आमकां एक हेल्प करता, जो आमी घेवचे कसली एक वस्तू जेवो ताका आमकां एक कॉन्फिडन्स लेवल लायक जाता. तशी हे असले एक संमेळनान तूं सुमार जाणांक गुर्त जाता. दोन्हीचे आतां सुमार आमगेलेची संबंदी ज्यो, फ्रेंड्स ज्यो मेळटाची, सुमार वर्स चुकून आमी पळय नासनाची, जाल्यार आज तांकां पळयतना खुशी जाता. कितलीं वर्स नंतर आयचें जीवन कशें जालां म्हळ्यार पुरो जाणां व्हेरी बिजी, कोणाकय टायम ना एकला एकला मेळूंक जेवो फोन कर. असले एक संमेळनान पुणी सुमार जण मेळटाची, खुशी जाता, एक चार उतर उलयताची, एक फुडली पुरो उडगास करून घेताची. मागीर ती असले संमेळनांतू एक अशीची गुर्त जावन आमगेले एक गणेश नायक मामान आसल्यार एक खाण जेवण खुशी, एक entertainment. Entertainment is very important आतांच्या हांतू. पुरा जाणांक आतां एंटरटेनमेंट नातील मस्ती जाला. ताचे खातीर असले एक केल्यार एक आमगेले एक रिलॅक्सेशन पुणी जाता असले हांतू. सो म्हगेले उद्देश तेची आनी आनी येवचे वर्सांतू आनीक व्हड रितीर हे कर न्हू, सुमार जाणांक मेळणारी हे आनीक लायक जावन मस्त जाणांक उपयोग जाता म्हणून हे दोन उतर उरलो न्हू हांव. नमस्कार.